मोगाच्यानं सत तुमकां सुटका दिता ह्या कार्यक्रमात जेजू क्रिस्ताच्या नांवांत तुमकां समेस्तांक आशा टीव्हीच्या सगळ्या विक्षकांक जेजूच्या नांवांत तुमकां स्वागत करता. मोगाच्यानो हे कार्यक्रम तुमी पळयत येतात आमकां संतोश, कित्याक हे कार्यक्रम वरवीं तुमकां कितलो स्वताचो गूट तुमकां देव कळीत करता आसा. देव बापाची आशा जावन आसा ह्या काळार, ह्या शेवटेच्या काळार आपल्या लोकांनी आपले नांव उलो करतात त्या लोकांनी हांकां सत कळीत जायचें म्हण, सताचो गूट हांकां कळीत जायचें म्हण ती देव बापाची खुशी जावन आसा. त्या पासून ह्या कार्यक्रमां वरवीं तुमकां थोडो गुत्त नातलो, कळीत नातलो पयत पुस्तकाचो गूट देव कळीत करूंक देवान खुशी व्हेल्या. त्या पासून आज आमच्या मदें केमाणान सेवक, केमाणांत रावचे उठपी सेवा करता येतात पास्टर पीटर कोर्स आमचे मदें आहात. तुमकां हाचे वरवीं सर्ती मायक दिवंक तांकां आमी जेजूच्या नांवान स्वागत करता. आज आमच्या लोकांक खंयच्या विशयान तुमी उलोवंक आशेता? आज आमी पळया जुवांच्या पयले पत्रांत दुसऱ्या अध्यायांत 1 आनी 2 उतर आमी नियाळ करया. आमी म्हज्या ल्हाना भावानो, तुमी पाताक आदारूंक नजो म्हणून हांव तुमकां हें बरयतां. पूण कोणी पातकांत पडलो जाल्यार बापा लागीं आमच्या खातीर विनंती करूंक आमकां आसा एक मध्यस्थता. तो नितीवंत जेजू क्रिस्त, तोच आमची पातकां पुसून काडटा ती बली. आमची मात न्ही, बगार आख्या संवसाराची पातकां. हांगा आमी पळयता आपोस्तल जुवां म्हणटा ल्हाना भुरग्यांनो तुमी पाताक आदरूंक नजो म्हणून तो हांगा ते सांगता. मागीर सांगता अगर तुमी पातकां पडलो जाल्यार आमच्या खातीर विनंती करच्या खातीर जेजू क्रिस्त नीतीदार ते सरकार बापा लागीं आमच्या खातीर विनंती करता म्हणटा. तशें जाल्यार लोक वचून ह्या जाका लागीं कित्याक पाताक सांगता? म्हळ्यार लोकांक सारकी शिकोवन दिवना. तांकां पुर्वजान तावन तांकां दाखय लागीं तांकां जेजूक दाखोवना. तांकां दाखय लागीं ह्या जागे कडेन पाताक कमचां जाला मात पाता बघ शकता म्हणून. पण देव सुतांत खंयच्या मनशाक जावं दी, खंयच्या ह्या जागाक जावं दी, खंयच्या सावाक जावं दी, पाता बघ अधिकार देव कोणाकय दिवना. ते अधिकार ते पाताकाक जेजू क्रिस्तान मात्र ते रगत दिवन जिवंत द्वारे ताज्या कडेन मात आमी डायरेक्ट म्हळ्यार मनशाक आनी देवाक मध्य जेजू क्रिस्त मात्र खंयचो मध्य ना म्हणटा. अपोस्तल पावल क्लियर म्हणटा मनशाक आनी देवाक मध्य जेजू क्रिस्त मात्र. ताज्या लेगीत मात पाताक वळखल्यार मात पाता बगसात असो न्हू. मनशा कडेन पाता सांगल्यार तशें जाल्यार लोक आतां आमचो लोक क्रिस्तांव लोक कितले मध्यस्ता म्हण ताच्या मदें धांवता घाल्याक. म्हळ्यार तांकां ह्या जागांनी तांकां जेजू क्रिस्ताचे वळखूच दाखोवन दिना. दाखोवन दिवना. तांकां नांवां ते मात हें देवाचें उतार म्हूण सांगता असो न्हू. ह्या देवाचो ते गुपीत संगत तांकां ते गूट तांकां लिपोवन धरला. आनी तांकां ताका केला सांता भक्तां आनीक साबार मध्यस्थ. त्या लोकांक घेता एका कडेन आनी एक कडेन धांवता. खंय गेल्यार मागीर कित्याक येदा कित्याक म्हणटा सत्याचो गोठ हांव परगट करता म्हणटा घाल्याक. म्हळ्यार ते मुखांत लोकांक फसयतात. देवाचो उतार म्हणटा अपोस्तल पावल म्हणटा आज देवदूताचे वेश घालून साबार जाण आपुणसो अपोस्तल आपुणसो प्रवादी म्हणून पटके लोकांक शिकोवन साहित्य लोकांक ते मोस करतात म्हणटा. तशें हे काल करतात लोकांक देवाचो उतार घेतात आनी लोकांक फसयतात. तशें जाल्यार आतां तांकां उतारी ना, खंयचें ना, पुरो बंद आनी वय तातूंत आज देवाचो आत्म्यान एक टीव्ही माध्यम ओपन केला आनी आज आमकां देवान ही सेवेक आमकां आपयला. आज आमी देवाचो आत्म्यान आमकां आमच्या आत्म्या प्रेरेपण केल्ल्या प्रकार आमी आज उलयता. कित्याक म्हळ्यार आज लोकांनी थंयच्यान भायर येचें. कित्याक उगडापण बरला बायबलोन तन भायर आहा. बायबलोन म्हणटा कोण देवाचो उतार जाना म्हणून पळय पसून पडलात. जुवांचो उगडा पडला ताका बायबलोन म्हणटा. बायबलोन तन भायर या, बायबलोन भायर या म्हूण देवाचो आत्मो भाव मारता. आनी आज आमकां देवान आज आमकां भायर हाडला. तातूंत देवान आज आमकां ह्या सेवेक आपयला देखून आज देवाचो आत्मा आमकां मुखार चलयता. आज कोण ही उतार आयकता आनी स्विकार करता तांकां उतार सुटका दिता. कोण स्विकार करता तांकां सुटका दिता. कित्याक खंयच्या मनशान मेल्या नंतर कोण जेजू क्रिस्त स्विकार करना, उदकांत बाप्तिस्म घेवना, देवाचो जिवना, तो कोणी सरकार बिलकुल वचना. तुमी म्हणटात आतां उदकांत बाप्तिस्म घेवना म्हणटात.
आतां लोक म्हणटा आमकां उदक आमचे उडेला म्हणटात न्ही वय बाप्तिसाक. वय पूण ताका देवा सोदता खंय आदार ना देवा सोदता आदार नातले खंयचे की ताका देव स्विकार करना जेजू पळय 30 वर्सां प्रायर तो खुद्द देवाचो पूत तांणी बाप्तीन म्हणजे गरजच ना जिवा लेगीत येता जिवा म्हणटा तुका हांवें कशें बाप्तीन दिवचें ताका जेजू म्हणटा सद्याक तूं ओपुय कित्याक म्हळ्यार देवाचें धर्म म्हळ्यार देवाचें आज्ञा पुरा करचा कितें म्हूण त्याला जिवान ताका बाप्तीन दिलें ताका आज देवाच्या आज्ञांचा सागे कोणी स्वता सत म्हणटा आनी पवित्र स्नान घेता तो मात्र यमकाचो उजतान बचाव जाता. आतां इतलो लोक आसा आमचो लोक कोंकणी उलोवचो लोक या कन्नडा कोंकणी कन्नडा क्रिस्तांव मस्त लोक आसा तांकां ह्या विशयान समजून येना आनी तांणी घट्ट धरलो न्ही आमकां ल्हान आसतना आमी बाळशें आसतना 40 days 40 दीस आसतना आमकां बाप्तिस्मान जाला म्हणून सांगतात न्ही अशें विशयान कळ्ळें. वय आतां पळय देव आतां पळय जाता तरी देव हे सुवार्ता टी माध्यमांतल्यान सबार रिती लोकांक मेलायचे करता और आनीकय ते पाताक रोवन जिणी बदलनासतना अगर मरता जाल्यार तांकां मागीर दुसरें बलिदानच ना तांणी तें निती शिवसन म्हाका रावतना जेजू तांकां सांगता तुका सुवार्ता मेळ्ळी टी माध्यम पुरा तें जेजू बूक तेका सांगता ताणें कांयच तें एक्सक्यूज दिवंक जायना. आतां आपलो लोक असो आसा की आतां हे कार्यक्रम पळयता हे आमचे न्ही तांचे म्हणटा कित्याक वय तेंचे म्हणटा तांकां ते तांच्या मलगाड्यान तांकां तशें केलां ताणें काल केलां म्हळ्यार तांचे ह्या जाग्यान सांगलें मात्र सत बाकी सांगलें सत न्ही पळय नाका म्हणटात पण देव तर सांगता देवान आरे एका मनशाक बरें कितें वायट करचें म्हणजे समजून दिला आरे एका मनशाक स्वंत ताच्या कुशेन ताणें देवाक सोदिचें म्हण देवान आरे एका मनशाक काळजांत तें दवरलां. आमी आपसले करता म्हळ्यार आरे एका मनशान देवाक सोदिचें म्हण तो कोण सोदता ताका देव हें सत उगड्याक पडटा कोण सोदिना ताका मेळना मागीर देवा म्हाका एक्सक्यूज दिवंक जायना कित्याक देवाक ताणें गुन्यांव करूंक जायना. ते आतां म्हणटात न्ही हांव देवा कडेन मागता हात जोडून मागता म्हणटात काले मागतात त्या मागण्याक अर्थ ना कित्याक देव तर म्हणटा आपसले पावल क्लियर म्हणटा जेजू म्हणटा जेजू जावन आत्म जावन आसा ताका आठ जाण करतले आत्म्यान आनी सतान सत जावन देव जाता आत्म आसा कोण जेजू क्रिस्त स्विकार करता आनी उदकान बुडोवन बाप्तीन घेता ताका देवाचो आत्म दिता देव तो पवित्र आत्म जाय जे मागण्या करूंक पवित्र आत्म नासतना आमकां देवा लेगीत आब्बा पापा म्हणून उलोवंक मारूंक जायना तातूंत जेजू क्रिस्त कोण काळजांत स्विकार करता कोण उदकान बाप्तीन घेता तांकां देव ताचो पवित्र आत्म दिता तो पवित्र आत्मान आनी देवाचो उतर विधे जावन केले आठ जाणां मात देवाक मानवता म्हळ्यार लोकांक समजून येना एक दीस हांव अशेंत येतलो चलोन येतलो वाटेर म्हाका एक भयण मेळ्ळी आमची कॅथलीक भयण मेळ्ळी हांव सुवार्ता परगट करतलो तेणे जेन्ना वतलो मागण्या करतलो ती म्हाका विचारता हें तुका खंय देंवन मेळ्ळें बेंगळुरूसान आयिल्ले उपरांत मेळ्ळें गे बेंगळुरूदान मेळ्ळें गे तुका म्हणटा म्हळ्यार तितली समजून येना ताका पयस पुस्तक बिलकुल समजून येना तुका बेंगळुरूदान मेळ्ळें गे या तुका आनी खंयच्या गांवांत मेळ्ळें गे म्हणटा म्हळ्यार ताका ह्या विशयांत समजून नासतना लोक अशें उलयतात ताका पयस पुस्तक नाका तांकां देवाचें सत उतर नाका थंय दोन मेळ्ळें गे हांगा दोन मेळ्ळें गे आसा लोक पथकांत आसा पथकांत मागीर तुमच्या सवालाक एक हांव जाप दिता आतां जेजून एक नीज संगत सांगता एक ग्रेस्त मनीस आसलो आनी एक लाजार म्हणलो एक भीक मागतलो समज तो भीक मागतलो तो लाजार ताच्या लेगीत मेजार पडलो उण्या कावंट आसलो तो मेलो ताका सीदा सरकार आब्रामाचो क्वेश्चन बसलो म्हणटा हो ग्रेस्त मनीस मेलो गम्मात ताचें मरण जालें यमकाचा उज्जांत व्हरून ताका धरलें म्हणटा जाल्यार आमी पडटा तो लाजार ग्रेस्त मनशाचे दोळे वयर पडटाना तो पडलो लाजार आपल्या घरा भीक मागतलो ते आब्रामाचा कुशीन आसलो पडून तो म्हणटा म्हाका एक तेंबो उदक म्हज्या जिबेक केल्या म्हणटा तो म्हणटा जायना हांगा ते मस्त डोंगर आसा येवंक जाय म्हणटा तर तो म्हणटा ग्रेस्त मनीस म्हजे भाव आनी ते ह्या वाट्यार येवंक नजो तर कोणी वचून ताका सांगा म्हणटा तर देव म्हणटा मेल्लो मनीस अगर वचून सांगात जाल्यार कोण स्विकार करीत आज तांकां देवाची सुवार्ता आसा प्रवादी आसात देवाचो उतार आसा कोण सोदता कोण आयकता बचावन वय आज कितले ह्या जाकांनी हें सद धांपून धरला रे देवान खंयच्या मनशांनी देवा मुखार एक्सक्यूज जायना जाल्यार म्हाका ताणें सोडून आणी सोडून
अरे एका मनशाचा काळजांत की देवानं बरें कितें पाड कर समजून दिला आपस पॉल रोमाकना 30% आगा एका मनशाक सुवार्थच म्हणून म्हणून त्या थोडे जाणां पळय वाचूंक येना होय थोड्या जाणां बरोवंक येना आयकना आतां तळांक देव समजता हे सृश्टी देवा म्हटल्यार सृश्टीत सृष्टी म्हणून दाखयता की जिवन देव आसा म्हणून एक देव आसा जीवन देव आसा तर आज ही उतार अगर मेळून इन्कार करता मात तांकां एक्सक्यूज बिलकुल ना बिलकुल ना बिलकुल तांणी देवा म्हाका सांगूंक जायना म्हाका म्हज्या याजकान सोडना गोवान सोडना बायलान सोडना कोणाक न्ही आज जायतलो लोक हांव प्रॅक्टिकली अशें पळयता तसा थंय जिवितांत तांचे कोश्ट समस्या आयिल्ल्या टायमार तांणी एक टायपाची जिणी बदलेल्या जिणी बदलेल्या ताणें जाणी म्हळ्यार पयलेंचे बरी ना पयले बरीच्यान जिवीत एक जिवीत तांचें बदलना म्हळ्यार चाल चालन म्हणटात पळय ती चाल चालन तांचे बदलल्या लेकीन हे सत तांकां मात गुंतना हें सत वय म्हणजे पाताक बक्षीस जाल्यार हांवें पाताक रोडून जिणी बदले म्हणजे सोम्या जेजू कशें हांवें पाश्चाताप पावचे आनी पाश्चाताप पावन हांवें काळजांत पातयेवन तोंडांत उसारचे सोमींत म्हजो सोडोनदार आनी पयसतान काणगेचे म्हणली ती समजणी तांकां ना तांचे मतींत कालें आसा हांव क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्मला तें सोडून म्हाका दुसरें कांय नाका तांच्या मतींत आसा तें सोडून म्हाका दुसरें कांय नाका हांव बरी जाल्यां हांव बरो जालां बस तितलेंच त्या विशयान तुमी कालें म्हणटात आतां तें तशें म्हणटात पूण तरी पूण कदम मिसर ती दाव सुतार काल म्हणटा जेजू म्हणटा म्हजे आवय बापूय कोण म्हजे भाव भयणी कोण म्हजें उतर आयकता आनी ते पाळटा ती म्हजी आवय बापूय म्हजी भाव भयणी तांकां मात जेजू वळखता कोण उतराक प्रकार चलना तांकां जे म्हणटा हांव तुका वळखून नेना म्हणटा कितले ती बरी करणी जावन करो कितले तें सोशल वर्क करून पडो जेजू म्हणटा हांव तुमकां वळखून नेना म्हणटा मनशा मुखार तें कितली बरी म्हण दाखोवंक पुरो मनशान बरें म्हणचे तांकां मेर बदला तेरे ಈ ಬಾಯಮ್ಮ ಬದಲಾತೇರೆ ಈ ಮೇರು ಬದಲಾತೇರೆ ಆರ್ ದುಂಬದಂಚಿ ಇಜ್ಜಿ ದುಂಬು ಪರಂದಿತ್ತೇರಿ ते परपुजेर म्हण तांकां लोकांनी सांगच्या लेकार ती बदलल्यात निजा की भितर जावन ती बदलून ना सम्याक ताणें सोडून दार म्हण स्वीकार करूं ना सम्याक खंय भायर दवरला भायर दवरून तांणी तांकां वटाशी पळयचे सम्याक अशें पळयचे लेकीन जा की ताचें एक म्हणटात इंग्लिशान म्हणटा रेवलेशन म्हळ्यार ताका एक गूट तो स्वताचो गूट तांकां कळीत जावना स्वीकार करना जुवांचो उगडापणांत 7 सभा आसा तातूंत लावोदिके सभेक दवसत म्हणून सांगता ती सभा उणींनी तर निसळ म्हणून आनी ती मस्त गिरेस्त ती म्हणटा आमकां कांय उण्यांची ना म्हणटात म्हळ्यार ते मस्त गिरेस्त जाले ते मस्त दान धर्मा मस्त पुरा करतात मस्त गिरेस्त आसतात घरदार बदीक पयशे हर एक आसा पण पवित्र सांगता जेजू काय म्हणटा तुमी विनंगी तुमी कुड्डी तुमी दुबळी तर तुमी गिरेस्त जावंक पोटा केले भांगर गया तुमचे विनगे वस्तूर दांक म्हजे कडेन देव वस्तूर गया तुमच्या दोल्याक म्हजे कडचे मुलाम गया अंजन गया म्हणटा जेजू तर आज आत्मीक रिती सांगता आत्मीक रिती तुमी विंगणी म्हळ्यार वस्तू नातली ती विंगणी वय ते वस्तू तांकां कथा मेळटा म्हळ्यार कोण पाताक रोवन जिणे बदलून उदकान बुडोवन बाबतींत घेता गे जेजू तांकां ताचो आत्मक एक वस्तू दिता आमचो आत्म्याक देव ताजे एक नितीवंत कशें आदाम आनी एवेक उस्तूर आसले वय जब तक ताका उस्तूर आसलें पाता करता म्हणसर तें उस्तूर आसलें पाता करच्या पयलें ताका उस्तूर आसलें ते तांकांच गुंतना एक्चुअली ती रियली जाल्यार आतां नागडी आयली एक्चुअली थंय नागडो आहलो ही नागडी आयली लेकीन तें तांकां कळोवना उस्तर आसलें केदां थंय देवाचे उतार तांणी पाळूं ना गे तेदां तांकां तांचे संवसारी हे कुडीचें विंगणेपण तांकां दिसलें पूण देवाचे विंगड ओ तिका पळयता तो विंगण्या तांकां लोत दिसली म्हणटा लोत दिसली केदां ताणें पाता केल्ल्या टायमार तांकां लोत दिसली म्हणटा आतां तेंत वस्तूर सोमे जेजू क्रिस्त मारिपात देव दिवंक आशेता लोकांक परतें मागीर आमी तें पळयता जेजून काल केलें देवान काल केलें आदामाच्या पाताक हें करचा खातीर ते बकरो मारून ताजे त्या बकऱ्याचे ते चामडे ताका न्हेसयले तांचे हें करचा खातीर आज जेजून रगत वारून ते देवे वस्तू आमकां न्हेसयलाच ताका लोक कालें करता कशें आदाम आनी येवन ती धांवन वचून खोले हे केले खोले गुंतले
आनी बांदले तेंत करूंक पळयता वय लोक आज आज करूंक तेंत कोले गुंता आनी आपली विंगणेपण दाखोवंक पळयता लेकीन देवाचे दिसते ते समान हे म्हणटा ते वय देवाचे देवा दिसते काय ते रोगात जायचे ते वय त्या पासून त्या बकऱ्याचे बकरो मारन वय ताचे रोग ते चामडे बांदे कित्याक ते गुरुत एका रक्ताचो गुरुत वय हां तशेंच आतां नव्या टेस्टिमेंटांत शम्याचे बागेवंत रोगत जायचे वय रक्ताचो वय तुका हें कालें पाताक बक्षणे ना वय जीवच्या बागेवंत रोगत जायचे वय हां कितलेय म्हणून रगत म्हणून लेकीन ते काही दे ते कितें सांगलां ते पाळल्यार मात्र ते रगत ताचे एप्लाय जाता ताका वय नंतर काय एप्लाय जायना एप्लाय जायना एप्लाय ताच्या जिवितांत एप्लाय जायना जायना हां हां तो नीज तो आपण पातके म्हणून नीज ओळखून घेताने वय हें उतर सत्य हें उतर बदलें तर कांय पडना हें उतर जर आपण पातकी म्हणून ओळखून पाता रोडोवन जिनी बदलून जाल्यार ते रगत कंप्लीट दिवन नितळ करता पवित्र करता आनी ते नवे वस्तू ताका देव दिता वय हांव सांगता आज जायत्या लोकांक हें सत गुत्त आसा आं लेकीन येवंक ताका भें वय इगोर्मेंताचें भें इगोर्मेंताचें तांकां भें आसा हांव कशें येवन ते आमचें न्ही म्हळ्यार ताच्या हाका बरोवन दवरलां वय हांव येवचें आतां तांच्या सोडून एक आतां कोण अड्डी जावन आसा तिंगी हेज्याक अड्डी जावन आसात याजाक अड्डी जावन आसा याजाक देव तांकां कठीण शिक्षा आसा पूण याजाक अड्डी जाल्यार हांकां देवान बरें कितें पाठ समजून दिलें स्वाच्य दिल्या स्वाच्य दिला आनी जावन सोदीचे म्हूण देवास येता अरे एका मनशान देवाक सोदीचे म्हूण देवास येता त्या पासून जडजमेंटा दिसा न्याय तीर्प ह्या जाके येना ती ना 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 ह्या जाके येता ती बिलकुल येना येता तुजो गोव या तो बायल येता आनी एकल्यानच जिजू मुखार रावचे तांचे आमच्या गांवान सोडून हें करून ताजेच जिजू मुखार रावन ताजे एकल्याकच जिजू येता क्वेश्चन जाल्यार ताका आन्सर दिता ताणें काय आन्सर दिवंक पुरे ते बरयलें आसा आमकां दिसा ह्या आशाटी मध्ये हांव लॉरन्स आनी पिटर कॉटर्सन सर्च केल्यानंत असले विशय आयला जिजू विचारता जिजू विचारता आमकां दिसा म्हूण काय जाप दितले ही आधुनीक लोक संवसार हो देवाक गुत्त आसा देवाक गुत्त एक दीस येयली पिडाय येताली पुराय देवाळां बंद जाताली देवाक गुत्ता पयलींच गुत्ता देवाळां बंद जाताली देवाळां बंद जातना हांकां ना मिसा या तुजें नोवेन या तुजें खंयचेंय ताका मेळचें ना खंयचें उतार मेळचें आतां देवान कालें काय पयलेंत रेडी करून दवरला माध्यमा थ्रू माध्यमा थ्रू हांकां उतार वचपाचें येता म्हणून त्या पासून आज माध्यमा थ्रू देवाचे उतार वत येता म्हळ्यार पयलेचे न्ही बोळा देखरीतीर वत येता ह्या एका माध्यमांत ह्या एका मोबायल म्हणटात ते तातूंत मस्त एक सिस्टम्स आसा हर एक सिस्टम यूज केल्यार ती उतार मेळटा देवाक पयलेंत गुर्त आसलें ही टॅक्नोलॉजी त्या दीस उपेग हेजी हांकां त्या दीस हें पुरा देवळां बंद जातात आतां देवळां नात आतां मिसां नात रजार नात काले म्हणटात बळे ते ना ते पयलें स्विकार करनासलो देव बट ते ना तांचे मती आतां माध्यमा थ्रू तांकां उतार वचपाचें माध्यम सत तांकां कळीचें म्हणून ती देवाची कशी जावन आसा त्या पासून आज संवसारांत कितें ओली टॅक्नोलॉजी मस्त टॅक्नोलॉजी आसा मस्त टॅक्नोलॉजी थ्रू तुका वता जावंक पुरो चॅनलां मस्त आसात चॅनलाक मस्त चॅनल आसात इवन क्रिस्तांव चॅनलां आसात मस्त तातूंत मस्त देवाक संबंद जाल्लें ना तातूं जेवणसराक संबंद जाल्लें येता कोले कॉमेडी आनी कालें नाका जाल्लें कितें येता लोक ताका म्हणटा लोक सोड जावन बऱ्याचेर न्ही वायटाक सोदूं वता आजी कितें जालें देव मनीसलो वायटाकच एंटरटेनमेंटाकूय मेळटा गे म्हणून सोदून वता जाल्यार देव एक दीस इसारता वय मग देव एक दीस येता हळे माध्यमा थ्रू उतार आयिल्लें तुवें बऱ्याचेर न्ही वायटाचेच मोग केलो म्हणून देव एक दीस तांकां इसारता वय मग इसारता त्या पासून माध्यमा थ्रू आतां उतार लोकांक वताना थंय आतां तांच्या हातांत कोणाच्या हातांत लोकांच्या हातांत लोकांच्या हातांत तांणी बचाव जायचे म्हणून त्या पासून आमी हांगा उतार वाचलें तो म्हणटा म्हज्या ल्हाना भुरग्यान म्हणटा कितल्या मोगांत उलयता बळे समी ल्हाना भुरग्यान तें पाताक आदारूंक नजो म्हणून हांव तुमकां हें बरें येता पाताक आदार नजो म्हणून पाताक तुमी आदारूंकच नजो कित्याक कोण पाताक आदारता
तो 200 वर्स हम्म. 200 आधी येताना पाता करतलो कोणी पाता करता 200 वर्स आनी पाता करता 200 धरता हम्म. 200 ताजे 80 वर्स सोडता हम्म. ताजे बळेक सोडता हा ताजो आत्मे मात चोरून उरता देखून हांगा जेजू म्हणटा हांगा जुवा म्हणटा म्हणजे ल्हान भुरगीं तुमी पाता आदर नजो म्हण हें बरें येता तुम्ही पताक आदर जो वय. म्हणटा म्हळ्यार तुम्ही आदार नाकात म्हणटा वय. पताक कर नाकात म्हणटा म्हणटा वय आ, पाता करा म्हणा पाता करून करून जो म्हणटा वय आ, अरे पातकान पडलो जाल्यार तेमी मागोवंक जाय कित्याक अगर एकलो मनीस पाताक कंटिन्यू करता जाल्यार ता पातका ताका शिक्षा येताच येतात आ. तातूंत अपोस्तल जो म्हणटा तूं पुरतो पातकां पडटा मागणें कर देवाल्या की हांवें केल्या पातका शिक्षा दिनाका आनी म्हाका हांवें पाताक हांव करिना. करिना ह्या पातकांतल्यान म्हाका सुटका दी केदो एकलो पातके मनीस देवा रडोवन मागणें करता म्हाका आनी पाता करूं नाका ह्या पातकांतल्यान म्हाका सुटका दी म्हूण तो रडता ह्या उपवास करता देव ताका कृपा दिता देव ताच्या आत्म्याक बळ दिता ह्या पाताक ताणें पाताक रेजिस्ट करचा खातीर पाताक ताणें संपूर्ण सोडचा खातीर देवाचो आत्म ताका कृपा दिता आनी देवाचो आत्म ताका पातकां जाता बंदड जावन पातकां ताणें सैतान जाता बॉन्ड जावन परिपूर्ण ताका सुटका दिता अगर तो तशें मागणें करता जाल्यार ताणें केल्या पातकाक ताका शिक्षा मेळटाच शिक्षा मेळटा ताजो जो म्हणटा म्हज्या ल्हान भुरग्यानो तेमी पाताक आदर नजो पताक आदर नजो अगर तुमी पातकां पडटा जाल्यार तुमी मागणें करात की हांगा मुखार बरना वय पूण कोणीय पतकांत पडलो जाल्यार एक वेळ पडलो जाल्यार वय, वय. पतकांत पडलो तो वय. हा. खंयच्याय कारण वय बापा लागीं आमच्या खातीर विनंती करून आमकां एक मध्यस्थ आसा आं हांगा क्लियर बरयलां बापा लागीं आमच्या बसत एक मध्यस्थ देवान अर्थ कितें म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताक मध्यस्थ करून दवरला ताजो अर्थ कितें म्हळ्यार एकलो म्हणजे पातकां पडटा जाल्यार त्या पातका खातीर ताका शिक्षा येता ते शिक्षा ताका येवंक नजो ताका कश्ट येवंक नजो ताका पिडा सिडी येवंक नजो तर तो मागणें करता जाल्यार जेजू काय करता बापा लागीं विनंती करता बापा तो मागणें करता तो पाताक वळखता तो पाताक रडता ताका तूं शिक्षा दिनाका जर म्हजें रगत म्हूण जेजू ते विनंती करन ता पातके केल्या मनशाक ती शिक्षा येता ती शिक्षा रवयता आनी तो मागणें करून आनी म्हाका पाता करूंक नजो दिनाका समया म्हणल्यार ताजो पवित्र आत्म सकत दिता तो पवित्र आत्म सकत खाला करता ताका पातका जैतवन जावंक कृपा दिता तातूंत आज देवान पवित्र आत्म दिला कदाला एकलो मनीस मागणें करता देवाक रडता देव ताका तो पवित्र आत्म दिता पवित्र आत्म मजत जावन आसा तो हेल्पर जावन देवन दिला तो खाला करता ताका पाता करण्याचे ताका हेल्प करता पातका जैतवन तशें हाजो अर्थ जावन आसा हय हा देवाचो पवित्र आत्मा संवसारार आसा आतां वय कित्याक पवित्र आत्मा समयाला गेले समयाक दाखयता वय पवित्र आत्म्याचें काम केलें समयाक दाखोवचें वय हांगा वच वय समया लागीं वच वय ती बक्षाणी आसा वय आतां देवाच्या पवित्र आत्म्याक काम केलें ह्या संवसारांत आतां पवित्र आत्मा आसा वय ताचें एकच काम मदत करचें काम कित्याक एक मनीस पातकांत पडल्यार आतां पवित्र आत्म्याक मागल्यार ताणें तो पवित्र आत्मा सीदा व्हरून वता ताका अळे कालवार तुज्या खातीर मेला वय तुज्या खातीर ताणें रगत वळयलां तुजी पातकां ताणें काण गेल्यांत वय म्हणून देवाचो पवित्र आत्मा तांकां समया लागीं व्हरता वय समयाक मात्र पाताक बक्षीचे अधिकार अधिकार आसा त्या पासून देवाचो पवित्र आत्मा खंय व्हरता ताका ताका समया लागीं व्हरता वय कित्याक समयाच्या रगतान मात्र पाताक काडचें सकत आसा आसा वय बगार दुसऱ्या खंयच्या ती पाताक काडचें सकत ना ना सकत ना वय त्या पासत जेजू ताका तो जुवां म्हणटा ही शेळी जावन आसा म्हळ्यार पाताक काडची शेळी वय आं आज देवाचो आत्मा आसा तो संवसारांत देवाचो पवित्र आत्मा आसा कित्याक समया लागीं व्हरून हांगा ताका हांगा म्हणटा आमच्या समयाच्या बापाच्या उजव्या कशींक बसला तो वय तो ऑलरेडी 2000 वर्सां पयलें 20 पयलीं ताणें ऑलरेडी बली केल्या वय पाताक ताणें सगळ्या संवसाराचें बक्षिलां वय रोगात वळयलां आतां कालें करता आतां देवाच्या पवित्र हांगे पुता म्हणटा वच थंय वच म्हणटा अळे समयाक पळय म्हणटा ताका मात्र साध्य आसा तें पाताक तुजें बक्षूंचें साध्य आसा जेजूक मात्र साध्य आसा जेजूकतून सोडून तूं तुजें पाताक बक्षता म्हण तूं खंयी गेल्यार तुका पाता बक्षना वय ताचो बक्ष कित्याक आनी देवाच्या पवित्र आत्म्याक मागल्या मात्र तो ती वापरता वय वकळे देवाच्या पवित्र आत्म्याक हो मागा नासतना आनी खंय खंय धांवत जाल्यार ताचे पात कांय बक्षिनात आनी धांवल्ल्यान आयलें वय आनी धांवल्ल्यान आयलें हाचे पात कांय बक्षिनात वय कळ्ळें जा की तो काळज जाणता न्हू पवित्र आत्म्या मागो पवित्र आत्म्या म्हाका कळीत कर म्हणजे इतली इतली पातकां आसात हांवें कालें करीत जाता ते दाना रिवील करता पवित्र आत्मा अळे पुता अळे दुवे एक काम करू तुज्या खातीर मेल्लो आसा एकलो तुज्या खातीर कालवार दोंगरात रोगात वळयलां
ताचे रोगत मात्र तुका भक्षण दिता वय. निगे वय. तेत म्हणा वय. रोगत मात्र ताका भक्षण. भक्षण दिता वय. तो उडासा काडटा सोम्याक दाखयता वय ओ मात्र आचोरी मात तुजी पथका बक्षूंक साध्य आसा वय. आचोरी मात त्या पथकांतून तुका भायर हाडूंक साध्य आसा वय. म्हणून देव पवित्रात्मा दाखोवन दिता वय जिजू त्या बसत जिजू आमच्या बसत हांगा बापाच्या उजव्याक बसून निरंतरी विनंती करता ताचा वय. आता हांगा म्हणटाने वय बापाच्या उजव्याक मध्यस्थाचा तो वय नीतिवंत जेजू क्रिस्त वय. तो नीतिवंत मात्र वय. पथकातून मनशाक सुटका हाडूंक सुटका, साध्य वय, आसा वय. काय म्हणटा तुमी करेक्ट वय पथकातून सुट वय दुसऱ्या खंयचेय ताका वय. पथकातून भायर हाडूंक हाडूंक साध्य साध्य ना. त्या बसत मोगाच्यानो आमच्या लोकांनो कोंकणी उलयच्या लोकांनो क्रिस्तांव लोकांनो तुमी जायतले सांगती हांगा आतां देवाच्या आत्म्यान तुमकां कळीत केले खंडीत ते तुमकां अर्थ जाले म्हणून हांव समजता हे कार्यक्रम तुमी पळयतात पळयत येत आसात खंडीती ह्यो स्वताचो गुट जावन आसा जेजू क्रिस्त मात्र एकलो मध्यस्थ जावन आसा तो मात्र तुमकां सुटका दिवंक शकता त्या बसत आमी सबार सांगती आमच्या सेवा खातीर देव तुमचे कडेन उलयलो आतां खंडीत तुमच्या काळजांत देवाच्या पवित्रात्म्यान आतां उलयलो तुमचे कडेन त्या बसत आमचे अनेक कार्यक्रम येता अनेक येता म्हणजे तुमी निरंतरी आशा टीव्ही तुमी पळया आमी मागण्या करुया ह्या घडयेर आमचे तकले बक्षे आमी बापा तुका हांव अर्घ दिता सम्या तुजो लोक जावन आसा तुजी परजा जावन आसा सम्या तुजी परजा तुज्या वंटार उलो मारता सम्या हांकां सत तुवें कळीत करूंक एक सम्या तुवें येवजन केलां त्या बसत सत तूं कळीत करता आसाय एकल्यांनी नाच जावन जो एकल्यांनी यमकोंडा वसोन जो म्हणली ती तुजी खुशी जावन आसा सम्या त्या बापा तांकां आपोड म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना मागता हरी एक सांकळे समी जेजूच्या नांवान हांव मोण घालता सम्या ही फ्री जावन आमचे आत्मीक दोळे ओपन जावन आत्मीक कान ओपन जावन तुजे लागीं प्रार्थना मागता सम्या ह्या घडयेर तूं तांकां आदार जावन आसाय सम्या तुजो आदार तांकां दिजे म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना मागता सम्या जेजू आमचो लोक जावन आसा सम्या आमच्या लोकांचो तूं तुज्या लोकांचो मोग करताय कसो इस्रायल लोकांचो तूं मोग करतलो गी तशेंच आपल्या लोकांचो तूं मोग करताय सम्या जल्मातून क्रिस्तांव लोकांचो तूं मोग करताय सम्या कित्याक त्या बसत तुवें हे हो गुट तुवें कळीत करताय बापा तुका अर्घ दिता तुवें आपडल्या खातीर अर्घ दिता सम्या बापा हे मागण्या मागता तुजे पुता आमच्या सम्या जेवच्या न्ही आमे आमेन तुमी आमचे मदें येवन तुमी हे लोकांक कळीत केल्ल्या खातीर उतार तुमकां देव बरो करूं